भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजू जीवन जाला. हालेलुया हालेलुया. भागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक. कित्याक म्हळ्यार आज उतार देवाचे म्हणटागे जॉन चॅप्टर 20:15 बाये तूं कित्याक रडटाय बाये तूं कित्याक रडटाय. एक घडीभर हे सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळे दिव्या अर्घा त्या देवाक दिव्या अर्घा त्या सोम्याक कित्याक आयचो दीस ताणें आमकां फोव केला. आमच्या दोळांतली दुकां पुसूंक तो आमच्या सांगाता आसा. हर एक घडी तो आमच्या लागीं आसा. आमच्या समस्या ताका कळीत आसा. सगळ्या बंदकणीत आमकां तो सुटयतलो आनी आमकां राखून व्हरतलो तो देव आनी आमचो आसरो तो जावन आसा. म्हज्या मगरचेनो अपूर्वेन आज जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत आविस्वर 20:11 एगडे आमी वाचया. हेणे मोरी फंडा भायर रावून रडतली. रडत तिने बागवून फंडा भितर तीन पळयतना धवे नसलेले दोग देवदूत जेसूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागी आनी एकलो पांया कडे बसून असलेले तिने देखले. ते तिका म्हणाले बाये तू कित्याक रडताय बाये तू कित्याक रडताय. तिने जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणी काण वेला. म्हज्या सोम्याक ताणी काण वेला. म्हज्या सोम्याक ताणी काण वेला. मुखार ताका ताणी खंय दवरला म्हूण हांव ताका खंय दवरला म्हणून हांव नेणा. इतले म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलो. इतले म्हणून ती बेजारान खंतीन पाटी घुंवता आसतना जेजू तिका उबो आसलो जेजू तिका उबो आसलो दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें. पण तो जेजू म्हणून तिका कळ्ळें ना. जेजू थंयच उबो रावलो. कित्याक आमच्या खंतीन आमच्या दुकान आमच्या इरान जेजू आमच्या सांगाता आसा. जेजू आमच्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाचेनो एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार तेंपा पयले एक असे घडीत जाल्ले गे एक एकलोच भुरगो आवय बापाय एकच भुरगो जायती ग्रेस काय तांकां आसली. भुरगो बायक रायड करता आसतना व्हडल्या एक्सिडेंटाक सांपडलो आनी एक्सिडेंटाक सांपडल्या वेळार डॉक्टरान होप सोडले. सगळ्यांनी होप सोडले. कांयच जायना म्हणलें. 99% हो भुरगो वाचच्या परिस्थितीन नातलो. 99 परिस्थितीन. आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो की कितेंच आमच्यान करूंक जायना. आमी ऑपरेशन करता. तुमी सिग्नेचर घालीचे ऑपरेशन करता. सायन करचे ऑपरेशन करता आनी उरले देवाच्या हातांत सोडा. ऑपरेशन वाचता म्हणलें आमकां गॅरंटी दिवंक जायना. 99% आमी गॅरंटी दिना. 1% देवाच्या हातांत.
आनी सगळ्या आवयने बापायनं काळजार एक व्हड फातर दवरला बरी झाडाय दवरला बरी सिग्नेचर घाली आनी ऑपरेशनाक रेडी जाले आनी सगळो लोक तांच्या कुटुंबादारां सैरी सगळी रडोन आसली दुकां गळोन आसली मागोवन आसली आनी ऑपरेशन सुमार 1-2 घंटेचें न्ही सुमार घंट्याचें ऑपरेशन हर एक घंटो जाता आसता तांकां भें कितें जालें 1 घंटो जालो 2 घंटो जालो 3 घंटे जाले 4, 5, 6, 7 घंटेचें ऑपरेशन तें हर एक मिनट हर एक घंटो जाता आसतना कितें जाता सुमार आवाज जायते घंटे जाल्ल्या उपरांत डॉक्टर भायर येयलो आनी म्हणा लागलो की प्रेज गॉड देवान तुमचे मागणें आयकलां तुमच्या पुताक नवें जिवीत देवान दिलां आनी सगळें एक्सायटींग सगळी कुशालकाय निरासान दोळ्यान दुकां गळोन कावचेन भिरांतीन दिसते तोंड एकच पटी उजवाडूंक लागले परसळूंक लागले म्हज्या मोगाच्यान आज हे 40 दीस आमी उपास केला मागणें केला जावं फुरो प्राचित केला जावं फुरो विंगड दंडोळणी केला आज म्हज्या जेजू जीवन जाला बहु कुशालकान आमी आज फेस्त आमी आचरण करते आसा अकरेची ओळी म्हणटागी ओळी 18 मगदलेने मोरयेन वचून आपणे सोम्यांक देखले आनी ताणें आपणाक अशें सांगला म्हणून शिसांक कळयलें पळय परतून 18 ओळी इकडे वाचया आमी मगदलेनेच्या मोरयेन वचून आपले सोम्याक देखला म्हणून आनी ताणें आपणाक अशें सांगला म्हणून शिसांक कळयलें आयचो दीस जावन आसा हांवें सोम्याक देखला हांवें सोम्याक पळयला कित्याक आज ही कुशालकाय आमच्या जिवितान आसूंक जाय आज रडचो दीस न्ही कित्याक हांगा जेजू म्हणटा मगदलेनेची मोरी दुखेस जावन आसतना बाये कित्याक रडटाय रडच्या वस्तूचेर हांवें जैत वेला मरणाचेर हांवें जैत वेला देवसराच्या सगळ्या कुतांतकाराचेर हांवें जैत वेला सगळ्या बनपासाचेर हांवें जैत वेला हांव जैतेवंत जाला बापान सर पदवी म्हज्या हातान दिला आनी देवसरान तुझे रास करूंक जायना आमी आजुनी भिरांतेची न्ही आमी सडवणेची जावन आसा आजुनी माटमंत्रां खावचीं आनी कितें केला पून दवरला असल्या काल्पनीक काणयेची न्ही आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या सडवणदाराची भुरगीं जावन आसा कित्याक आमी जैतेवंताची भुरगीं जावन आसा कित्याक ताणें जैत वेला म्हज्या मोगाच्यान आज हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय कित्याक म्हणल्यार हांवें सोम्याक पळयला बेजाराक येदो मातशें तुवें पळयला कश्टाक पळयला दुखाक पळयला अस्कतकाय पळयला असमाधानाक पळयला अडकळ्याक पळयला सलवण्याक पळयला कावचण्याक पळयला आज म्हणूंक जाय हांवें जेजूक पळयला पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक हांवें पळयला हे सगळे कुटुंब सुमार 50-60 जाणां त्या हॉस्पिटलांत एकठांय जावन आसल्या वेळा एकच पुटी डॉक्टरान म्हणा लागलो की तुमच्या भुरग्याक देवान नवें जिवीत दिलां सगळ्यांच्या मुखार हांसो खुशालकाय एक समाधान जायते म्हयने हॉस्पिटलांत रावूंक आनी हो भुरगो कंप्लिटली बरो जावन सगळ्यांनी होप सोडलो भुरगो कंप्लिटली बरो जावन फाटी आयलो म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जर हांव सांगतो ना जेजूच्या हर एक विशयान पळया सतत हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा हर एक घडी जेजू म्हणटा ना म्हणचे की सतत हांव तुमकां सांगता कित्याक जेजू सत वाट आनी जिबी जावन आसा जेजूच्या जिबेन ताणें येवची उतरां हर एक सत जावन आसली त्या खातीर जेजू म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां सांगतो नातलो जायतीं कुडां त्या खातीर आमी म्हज्या मोगाच्यान आज पुनर्जीवनपणान जेजूच्या मोगाची भुरगीं आमी जावन आसा आमचे संवसाराचे काल थोड्या दिसाची जिवीत जावन आसा मागीर आमकां जण एकला सासणी जिवीत जेजून फावो केला जेजून सासणी जिवीत फावो केला न्ही की ह्या दिसांनी हांगा आमी कितले दीस आसा कूड कशें म्हणटा कूड म्हणटा गम्मत एन्जॉय आनी कितें करूंक जाय तें पुरा कर म्हणटा
ही कूड हांगासून आमी वेता जे कितें आत्मो आसा तो आत्मो मात्र घेवन आमी सर्गेच्या राजारी घेवंक शकता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आत्म्यान आज मागया आत्म्यान आज जेजूक पळोवया आज आमी सगळ्यां हो संदेश दिवंक जागे हांवें जेजूक पळयला हांवें जेजूक अनुभव केला हांव जेजू सांगता आसा आज जेजू थंय आमी रावूंक जाय जेजूच्या मोगात आमी एक जावन रावूंक जाय जेजू थंय आज आमी बळवंत जावन रावूंक जाय म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान पळया आज आमकां म्हणटा की 20:18 मगदलेनेच्या मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला हांवें सोम्याक देखला मात्र न्ही ताणें आपणा अशें सांगला म्हणून शिसांक कळयलें आज आमचो संदेश जावन आसा हांवें सोम्याक देखला आज परिवर्तनाचें जिवीत जावंक जाय आमचें तेच न्ही की हे 40 दीस हांवें बरें जियेलें आतां परतून सेम लायफ आतां आमी जियोवचें न्ही हांवें 40 दीस सोम्याच्या मोगा अनुभव घेतला 40 दीस हांवें सोम्याक देखला आज जावन कंटिन्यू त्या सोम्याक हांवें पळोवंक जाय त्या सोम्या संग आतां रावोंक जाय त्या सोम्या थंय हांवें जियोंक जाय ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावोंक जाय एकडे बोर हे गायन आतां भाग घेता आसतना सोम्या अर्घ्या दिवया ताका वाकण्या ताका दिनवासया हांगा 2 टेस्टमनी आमी आयकुया अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घ्यां तुका सोमिया मोगान म्हज्या तुझे जिवीत भलाय देखून अर्घ्यां तुका सोमिया अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सर्गी दरबार साडून संवसाराक आयलोय देखून अर्घ्यां तुका सोमिया खुर्सार मोडून आमची सोडवण केली देखून अर्घ्यां तुका सोमिया अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ्यां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशा येता. हाचे पयले मस्त टेस्टमनी हांवें दिल्ले आसात. हर एक म्हज्या कश्टान म्हज्या जिजून म्हाका आनी मरियमायन म्हाका मदत केल्ली आसा, हेल्प केल्ली आसा. तशेंच म्हजे एक नेबराचे पोर ऑपरेशन आसलें. 7th स्टँडर्डान ते शिकता. त्याच्या युरिनांत प्रॉब्लेम आसले तर त्याचें ऑपरेशन करून ताका डॉक्टरान सांगिल्लें. तर त्या ऑपरेशनाचे लागून हांव सद्दां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट देवाचें उतर हांव रिपीट करत आसली. मस्त वर्ड ऑफ गॉड म्हाज्या तोंडांत रिपीट येवंत आसात, रिपीटीत आसात. त्या देखून हांव ते रिपीट करता करतना हांव सरस्परा
ताचें नांव काडून सांगती आली सरस्परा चेडवाक बरें कर आनी ताका तारण ताच्या थारान मेळटलें आनी ते तुजी स्तुती करता. तें हांव रिपीट करूंत आसली. तर आतां ताचें ऑपरेशन एकदम सक्सेसफूल जाल्लें आसा आनी आतां ताका डिस्चार्जी करून घरा हाडलें आसा. त्या देखून हांव म्हज्या देनिया देवाक चड आनी चड हरगां दितां. मरिये मदर मेरिसो आनी जेजूसा उपकार बावडता. तशेंच हर एक म्हज्यो गरजो म्हाका देव फाव करून दिवन दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक जेजू दराळ बे सांगोलद्यांनी हर एक रिट्रीट बरे भशेन जावन दी म्हणून हांव मागतां. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Me and my husband would like to give testimony of infinite blessings God has poured on us and our family. We are sorry, God Almighty, for the delay in the testimony. God has always been there for us in every weakness and strength. We had asked Brother Prakash and his team to pray for us, and he gave us the Bible verse which we read without fail. I got my promotion and wedding proposal both at the same time, which was a double blessing, and we got married without any hassles with God's blessings. Second, our nephew, who is 3 years, was not feeling well and had cough. Third, my mother-in-law, who was admitted to hospital due to bacteria infection in her leg. Fourth, my husband, my brother, and my dad had a very bad cough. Fifth, for a good wedding proposal for my husband's sister. These intentions and various other small intentions were answered by God. Would like to thank God and also thank Brother Prakash and his team for teaching us that God loves us through the word of God. I also pray to God to bless Brother Prakash and his team and their family members. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. जणकली Psalm chapter 136 1 to 12 आम्ही सांगता म्हणून आम्ही उसारया, देवाक अर्घा दिव्या, देवाक स्तुती करया. ताका आमी वाकाण्यांनी म्हणया, हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्घा दिया, कित्याक तो बरो, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. देवाच्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. धन्याच्या धन्याक अर्घा दिया, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. एकलोसो असर्या करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. जाणवायेंटणे मळा भरसले, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. उदकाचे ताणें पृथ्वी स्थापीत केली, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. ओर दिवे ताणें रचले, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. दीस सोलोंक सूर्यो, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. रात सोलोंक चंद्री आनी नखेत्र, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. इजिप्तच्या मलगड्या पुतांक ताणें जिवीशी मारली, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. इस्रायलाक ताचे मदलो ताणें भायर काडलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. बळवंत हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. हांगा ते 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया. हांव स्टेला बेंगळूरतान उलयतां. हांव तुमचे मागणे दिसाक 3 फावटी आयकतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या देराच्या पुताची. ताका बायक एक्सिडेंट जावन ताच्या दोंपराक आनी पांयाक मस्तू मार जालो. ताका चलोवंक जायनासलें. देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक ताचे खातीर मागूंक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सगळां रिपीट करतले. आतां तो बरो जाला. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भयणीची. तिका एक्सिडेंट जावन तिच्या पेंगटाक मार जालो आनी तिका उठून बसूंक आनी चलोवंक जायनासलें. त्या दळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी मागता म्हूण सांगलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी कुटुंबाची सगळीं मागोवन आसल्या. आतां ती हुशार जाला आनी तिचीं कामां पुरा करता. म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या घोवाची. ताच्या पांयाची आनी ताच्या हाताची गांठी सुजिल्ल्यो आनी ताका मस्तू बॉडी पेन आसली. त्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सदांच रिपीट करतले. आतां तो हुशार जाला. जेजूक जावं अर्घ आनी होगळाक, ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाच्यांक, तशेंच याजकांक, डियकोनाक हांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव मुल्कितान. म्हजो नातू चलतना पडलो. मागीर तो चलोवंक जायनासलो, भियेतालो. आमी डिवायन मर्सी पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें.
ते आम्ही सदांच रिपीट करनासल्या आतां तो समा चलता साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्या पश्चाताप पावता अर्घां तुका सोम्यान जेजू अगळाप तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू. आज या बागी दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. परतून म्हणटागी उतार मगदलेनाच्या मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. आपणे सोम्याक देखला. आज एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या बागी दिसा आज आमी जेजूक पळोवंक जाय. ताची सकत अनुभव करूंक जाय. ताची पदवी अनुभव करूंक जाय. ताची कृपा अनुभव करूंक जाय. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिनवासताव. निराश आसल्या कुटुंबा खातीर आज मागता. दोळ्यान दुकां गळयतल्या कुटुंबा खातीर आज मागता. आज खंतीन बेसरान कवचिणीन अडकळ्याक असल्या भाव भयणी खातीर मागता. काकूत कर बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान तांकां नितळ कर बापा. आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसता मरणचित्र लास्ट स्टेजीर आसल्या जाण एकल्या व्यक्ती खातीर मागता बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आज तांकां आशिर्वादा बेसांव लाभय. आज प्रत्येक गांवचिण्यो देदस्पद जावन मुकली वाटच कळनासतना सांपडल्या हर एकल्या भाव भयणांक तुज्या हातांत समर्पीत कर मागता आसतना तुजी दैवीक सकतांचे देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू जण एकल्यांक तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक तुमच्या भुरग्या बळाक जण एकल्यांक बागी फेस्त आमी मागता. तसो पुनर्जीवन जालो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी देण्यान भरून दी म्हणून आमी मागता. म्हज्या मोगाच्या न्हू तशेंच येवच्या शनवारा विशेष अनाउन्समेंटींग एक रात आमी सांगाता मेळया. काकुतीची रात जावं दी. काकूत मागया आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर सगळ्या संवसारा खातीर ही रात जावन आसा. एप्रिलाच्या 15 तारखेर सांजेर राती 8 वरां थावन एप्रिलाच्या 16 तारखेर सकाळी 6 वरां पर्यंत जागरणाच्या नाईट विजील सेंट फिलिप नेरी चर्च बासरूर कुंदापूर थावन 4 किलोमीटर इनसायड. या म्हज्या मोगाची व्हडा संख्या हांव आनी म्हज्या एंटायर टीम फादर नॉयल आनी प्रत्येक फादर डॉनी त्या सुवातेर आसतले. तशेंच अर्घा वांकणी ह्या जागांचो शर्माव आनी सगळी आराधन दैवीक काकुतीचो तेस आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. सुखान आसतना एकामेकाक सांगा आनी येया. रेसिडेन्सी रिट्रीट आमचे एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलिंग रेसिडेन्सी रिट्रीट. मेचे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट. जून 23, 24, 25 विधव खातीर रिट्रीट. हे सगळ्यांक नंबर आसा. ह्या नंबरार तुमी कॉन्टेक्ट करियेत. आनी परतून आमी परत हांव म्हणटा की बागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक 4 टेस्टिमनी परतून आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हाका पेंकडांत कठीण दूख आसून म्हाका न्हिदोंक बसोंक खंयचेंय काम करूंक जायनासलें. 3 वरांचें मागणें पळयता आसतना म्हाका जेजून आपोवन मस्त बऱ्या तरान गूण केले आनी मागण्यांक बसता आसतना हांवें चिंतलें मोती भितर म्हाका हें सगळें मागणें जाता आसतना जेजूच्या उतरां वरवीं म्हाका गूण जाल्यार हांव आतांत म्हजी साक्ष दितलें म्हणून हांवें जेजूक सांगलें. तशें जावन आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा. देखून हांव जेजू काळजांत हांव अर्घां ओगलाप दिता. तशेंच आमच्या घरांत मस्त पिडा आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत मस्त पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार आमकां सगळ्यांक आमकां जेजून राखून येल्ल्या खातीर ताका हांव जेजू काळजांत हांव अर्घां ओगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. I'm Janet from Bangalore. I would like to give my testimony regarding my son Aaron D'Souza. I had placed a petition to Brother Prakash and the Divine Team to pray for my son for his good placement, that is to get a good job. And they gave me the Bible verses, Zechariah 2 verses 9, Zephaniah 3 verse 17, Exodus 14 verse 14, Jeremiah 30 verse 17,
Psalm 94 verse 14. I repeated these verses and trusted wholly in my God, and I am happy to share my testimony that my son has been placed in a reputed company, that is HP. Thank you, Divine Team, for all your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. हांव देवाक अर्गां दितां ताणें केल्या सर उपकारांक. म्हज्या पुताक ताळ्यांत इन्फेक्शन जाल्लें, ताका उदक पिवंक जायनातलें. डॉक्टरान एडमीट करीचें पडत म्हणलें. त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी रिपीट करूंक सुरू केलें. दनपारां 12 वरांच्या पयलें ताची भलायकी मस्त बरी जाली आनी 2 दिसांनी तो संपूर्ण बरो जालो. दुसरी साक्ष म्हजी हांव भायल्या गांवाक वचूंक प्रयत्न करनासली. हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्यांत भाग घेतली. म्हाका एका कंपनीच्यांनी हांवें थंय कामाक एप्लाय करनातल्यार मुखार तांणी कॉन्टॅक्ट केल्लें आनी म्हजी 3 रावंड इंटरव्यू मस्त बऱ्यान जावन आतां हांव भायल्या गांवाक येवन पावल्यां. थँक यू जीसस. हालेलुया. Hello everyone, I'm Dinah from Dubai. I'm here to give 3 testimonies. First testimony, I was working in an MNC temporarily for almost 2 years, but it was very difficult to get permanent job in same company. I was not getting benefit of visa, medical insurance and no annual leaves. My mother always used to repeat the word of God and miracle happened. I got permanent in same company and now I'm getting all the benefits with hike in my salary. Second testimony, I used to get lot of itching all over my body and used to be very irritating. I was taking skin allergy medicines for almost 3 years on daily basis, but now even that is healed and I don't get skin allergy anymore. Third testimony, my mom was here on visit visa for quite a long time and it was very difficult to get a resident visa due to few circumstances. But now even that is fulfilled. It's truly a miracle that all our wishes came true with prayers and almighty blessings. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus.